Jesus. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सवे आसूं. बाबा भणिनो, मोगान आनी भावार्थान भरून सुकोर सायबिणीक मान दिवंक आमी सगळीं एकठांय जाल्या. आज पयलें नोवेन आनी नोवेनाचो विशय म्हणल्यार भुरग्यानो तुमी म्हजे गोवाय. ह्या वर्साचो गवळीक विशय जावन आसा तुमी म्हजे गोवाय. आमचीं भुरगीं देवाचीं आनी देवाक तीं पयलीं आनी हाका लागून तांणी पयलो देवाक वय म्हणूंक जाय, ताचे गोवाय जावंक वावरूंक जाय. आज ह्या मिसांत मोठो घेता हांव तेन्ना आमचे फिरगोजेंतल्या सगल्या भुरग्यां खातीर, ल्हान व्हड भुरग्यां खातीर मागुया. तांकां बऱ्या जिन्सांची, आवय बापायच्या, पवित्र सभेच्या, देवाच्या आनी समाजाच्या मोगाची जावंक आनी भलायकी तांकां मेळूंक जाणवायेन, खुरपेन, भोक्तीन भरून ती वाडोवंक, पिरायेन ती वाडोवंक तांचे खातीर मागुया. तशेंच आयचे नव्यान आमी भेटयता इगोर्जे वाडो आनी वेलसांव रावतल्या दरेका कुटुंबा खातीर, तांचेर आनी आमच्या सगळ्या कुटुंबाचेर सुकोर सायबीणचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद, देणी, कृपा, बेसांवां आसूंक मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करुया आनी देवाताय आनी एकामेकाताय बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून थोड्यान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच अंकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
सोमिया काकलूत कोर Sumia kaklut kor. क्रिस्ता काकलूत कोर Krista kaklut kor. सोमिया काकलूत कोर Sumia kaklut kor. प्रार्थुया ओगेपणान आमची मागणी करुया जे सगळें आमी मागूंक सोदता त्या वेळार हे मागण्या बराबर बापाच्या हातान घालुया खेरीस भाशेन आमच्या भुरग्यांचो उडास करुया ल्हान व्हड आमची भुरगीं देवाचो हात तांचेर आसूंक आनी तांणी बरे जिन्सान वाडोवंक तांकां भलायकी देव देणी गिन्यान आनी बरे गूण मागून घेवया सर्वेस्परा आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागयोंत आंकवार मारेचे विनवणेन हे जिणेच्या दुखांतले आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय ह्या आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक Amen. चितान देवाचें उतर आयकुया सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप त्या दिसांनी भुरगो सामुएल एलीचे नदरेखाल सर्वेस्पराची सेवा करतालो त्या काळार सर्वेस्पोर मनशां कडेन उलयलोलो चडशें आयकूंक येनासलें दर्शनाय चडशीं मेळनासलीं एक दीस एली आपले सदांचे सुवातेर आड पडलोलो आनी ताचे दोळे जेमेन भरमेल्ले देखून तांच्या कांय पळोवंक जायनासलें देवाची पणटी अजून पालोवंक नासली आनी देवाची आर्कपेट दवरलेली ते सर्वेस्पराच्या पवित्र स्थानांत सामुएल न्हिदून आसलो आनी सर्वेस्परान उलो केलो सामुएल सामुएल ताणें जाप दिली हो पळय आसा आनी रोखडोच एलीशी धांवून वचून ताणें म्हणलें हो पळय आसा कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय एलीन म्हणलें हांवें तुका आपोवंक ना चल न्हिदूंक वच तो वचून न्हिदलो आनीक एक पावट सर्वेस्परान उलो केलो सामुएल सामुएल तो उठलो आनी एलीशी वचून ताणें विचारलें हो पळय आसा कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय पूण एलीन प्रतिपाल केलो म्हज्या पुता हांवें तुका आपोवंक ना चल न्हिदूंक वच सामुएल सर्वेस्पराक अजून वळखो नासलो कित्याक सर्वेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कळीत करूंक नासलें तिसरे पावट सर्वेस्परान सामुएलाक उलो मारलो तो उठलो आनी एलीशी वचून ताणें म्हणलें हो पळय आसा कित्याक म्हूण म्हाका आपयलाय सर्वेस्पोर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्ना एलीक कळोन आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हणलें चल न्हिदूंक वच आनी कोणूय तुका उलो मारीत जाल्यार तूं अशें म्हूण उलोय सर्वेस्पोरा तुजो सेवक आयकता म्हणटोच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो सर्वेस्पोर येवन ताचे शिव उबो रावलो आदलेच भाशेन ताणें उलो मारलो सामुएल सामुएल सामुएलान जाप दिली उलोय सर्वेस्पोरा तुजो सेवक आयकता सामुएल वाडोवन वेताना सर्वेस्पोर ताचे सवे आसलो आनी सर्वेस्पोर उलयतालो तितलीं उतरां तो सकल पळोवंक दिनासलो हे परी सामुएल देवाचो प्रवादी म्हूण आख्खे इस्रायल दांतें बेर्शेबा पर्यान वळखूंक पावलें देवाचें उतर हें देवाचे वडकार देवाच्या उतराक आमचो जबाब बापा हांव येतां तुजी खुशी करूंक येता म्हणुया बापा हांव येतां तुजी खुशी करूंक हांव येतां
आशेवन सर्वेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर उडव घातलो, म्हज्या उल्याक कान दिलो. जो मनीस सर्वेस्पराचेर विस्वास देवता आनी कुड्या देवांक बसतल्या फितुऱ्यां बरोबर भोवना तो खरेंच बागी. जबाब: बापा, हांव येतां, तुजी खुशी करूंक हांव येतां. योद आनी भेटोवण्यो तुका नाका जाली, पूण तुज्या उतराक म्हज्या कान उक्ते केले. होमान बोलयो तुवें मागूंक नाय. तेन्ना हांवें म्हणलें, हो पळय हांव येतां. जबाब: बापा, हांव येतां, तुजी खुशी करूंक हांव येतां. उद्गाराक उबी रावया. बापा, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दोनया हांव तुका दिन वाचतां, कित्याक सर्गीच्या राजाचे घोट तुवें ल्हानाक उक्ते केले. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सोवें आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. जेजून धाकटुल्या भुरग्यांक हात लावचे खातीर लोक तांकां ताचे सरशीं हाडटालो. शिसांनी तांकां कोरायेन परतिलीं. हें पळोवन जेजू चाळवलो आनी ताणें म्हणलें, सुपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजे सरशे येवंक दियात, तांकां आडाय नाकात, कित्याक सर्गीचें राज तसल्यांचेंच. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, ल्हान भुरग्या परी देवाचें राज मानून घेना तो तातूंत भितर सरचोच ना. उपरांत ताणें तांकां वेंगेंत घेवन आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. Raboto, Lanbikain Soloto, Soglan Kamka Meutole, Surgijera.
क्रिस्तांचे मोखाचे रुपणे तांचे देवाचे वसल्यास काळजांक मेवतले सुर्गीचे ल्हान भुरगीं आमी सुपली सोम्या जेजूच्या मोगाची विकेंताची आमी खेळटोली आपुरबाय ताका आमची ताच्या राजाची बागेली सद्दाक आमी जातोली विकेंताची आमी खेळटोली आपुरबाय ताका आमची आपुरबाय ताका आमची मोकाळ भुरग्यानो आनी बाबा भयणीनो, ह्या आमच्या देवाच्या उतराक हो नियाळ करूंक हें सोंग आसा सर्गीचें राज. आमच्याच याज्ञीक बाबान पाद्रीन भुरग्यां सांगाता घेवन हें घडोवन हाडलां आनी रिकॉर्ड केलां. आनी थंयसर अशीं उतरां आसात. ल्हान भुरगीं आमी सुपुल्लीं सुम्या जेजूच्या मोगाचीं वेगेन ताच्या आमी खेळटलीं आपुरबाय ताका आमची. ताच्या राजाची बागेली सासनाक आमी जातेलीं वेगीन ताच्या आमी खेळटलीं आपुरबाय ताका आमची. संवसारांत आमी जियेतना जिवितांत पावल मारतना आमी सदांच सोदतले हांव सर्गीचें राज. जिवीत तांचें म्हणजे भुरग्यांचें मोगाचें रुपणें तांचें सवें आसा देवाचें. असल्याच काळजांत मेळटलें राज सर्गीचें. मोगाळ भुरग्यानो आनी बाबा भयणीनो, भुरग्यां सवें देव आसा आनी देवाचें रुपणें आनी सारकें भुरग्यांतल्यान आमकां उक्तें जाता. आनी हाकाच लागून जेजू म्हणटा, ल्हान भुरग्याची बेपर्वा करूं नये. आमी तर पवित्र पुस्तकांत गेल्या जाल्यार मातेवाच्या शिववर्तमानांत 18व्या स्वरांत 10व्या वळींत हीं उतरां आसात. पळयात, हे धाकटुल्यांतल्या एकल्याची लेगून बेपर्वा करूं नये. तांचे दूत स्वर्गार आसतल्या म्हज्या बापाचें मुखामोळ थांबोवन आसतना दीस रात पळयतात. इतलेंच न्हय बाबा भयणीनो, उपरांत 14व्या वळींत आमी गेल्या जाल्यार थंयसर आनीक उतरां मेळटा जेजूचीं. ह्या धाकटुल्यांतल्या भितरलो एकलोय बाळलो स्वर्गार आसत्या तुमच्या बापाक नाका. आनी ती आपुरबाय ओतो मोग जेजू आनी देव भुरग्यां सवें दाखयता. बाबा भयणीनो, हेंच तें आमी आयच्या वाचपांनी पळयता. वाचपान गेल्या जाल्यार पयल्या वाचपांत साम्युएलाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. थंयसर भुरगो साम्युएल एली ह्या याज्ञिका सांगाताक देवाची सेवा करतालो. आनी रातच्या वेळार न्हिदूंक गेल्ले आसतना सर्वेस्पोर देव ह्या भुरग्या साम्युएलाक उलो मारता म्हणून साम्युएल साम्युएल. आनी पयलें उतर पयली घडी ह्या उल्याची म्हणल्यार साम्युएल म्हणटा, ओ पळय हांव आसां, ओ पळय आसा. आनी उपरांत एली सरशी येता आनी तो एली म्हणटा, म्हाका कित्याक तुवें आपयला? एलीक म्हणटा. तो म्हणटा, हांवें तुका आपोवंक ना, वच आनी न्हीद.
दुसरे फावटी देव आपयता उलो कोत्ता सामुएल सामुएल आनी सामुएल म्हणटा हो पळय आसा. तेच भाशेन एली सरशें येता आनी ताका म्हणटा म्हाका कित्याक आपयला. उपरांत तिसरे फावटी सामुएलाक देव आपयता म्हणून सामुएल सामुएल आनी धांवून वचून म्हणटा हो पळय आसा. एलीक म्हणटा म्हाका कित्याक आपयला. आनी तेन्ना एलीक समजता सर्वेस्पर देव ह्या भुरग्याक आपयता म्हूण. आनी तेन्ना एली ताच्या तोंडांत हीं उतरां घालता म्हणून आनीक फावट तुका आपयलो जाल्यार अशें म्हूण उलय सर्वेस्परा तुजो सेवक आयकता. ह्या उतरांनी आनी हो पळ्याव आसा तातूंत खोल समजणी आसा. आनी साद्या उतरांनी ही समजणी घेतल्या जाल्यार सामुएल देवाक एवेलेबल आयतो आसा आनी हाका लागून तो म्हणटा हो पळय आसा. हियर आय एम. मोगाळ भुरग्यानो, पयलो गूण तुमच्या काळजांत मनांत रिगूंक जाय तो म्हणल्यार बी एवेलेबल फॉर गॉड. देवाक आयती जायात. बी एवेलेबल फॉर गॉड एंड गॉड वील ब्लेस यू एबंडंटली. देव आपली बेसांवां केन्नाच उणो करचो ना. जितलो तूं देवाक एवेलेबल आसाय आयतो आसाय तितलोय देव तुका आपल्या बरेपणांनी देण्यांनी भरतलो. आनी हाका लागून सदांच बी एवेलेबल फॉर गॉड. देवाक आयतो जा. देवाक आयतो जावप म्हणजे सामुएला भाशेन हो पळय आसा हियर आय एम सांगप. दोतोन मागणी पवित्र पुस्तक देवाचें उतर वाचप उतर आयकप देवाचें. तातूंतल्यान देव तुका वाडयता. तातूंतल्यान देव तुका आपलें बरेंपण दिता. आनी हाका लागून मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 6व्या वरांत 3 वळींची उतरां आसात. पयलें सगळ्या पयलें देवाचें राज आनी ताची नीत सांबाळात वो सोदात ह्यार सगळें तुमकां देव भरपूर दितलो. सीक फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड एंड एवरीथींग वील बी गिवन टू यू. बी एवेलेबल फॉर गॉड. तुजें दोतोन कर, तुजो तेर्स कर, देवाची उतर वाच, दुसरी मागणी कर. तुज्या ऑल्टर सर्वस मिटींग आसा थंयसर वांटो घे. दोतोन आसा इगोर्जेन थंयसर वांटो घे. तुका वाचप करूंक सहयोग मेळटा थंयसर वांटो घे. तुका गायन करूंक सहयोग मेळटा थंयसर सिंग लावडली, प्ले लावडली. मोगाळ भुरग्यानो, पयली वस्त देवाचें बेसांव तुमकां जाय. देवाची भलायकी तुमकां जाय. हुशार तुमी जालोली जाय. बी एवेलेबल फॉर गॉड. इट मिन्स देवाक पयलो जागो दी तुज्या जिवितान. हो पळ्याव आसा. उलय सर्वेस्परा तुजो सेवक आयकता. हें आयच्या मनांत आयच्या दिसाक पयले स्वतेर तुज्या काळजांत मनांत दवर. आनी हेंच तें आवय बापूय करतालीं आयच्या शुभ वर्तमानांत. भुरग्यांक घेवन जेजू सरशीं येतालीं तांकां जेजून आशिर्वाद दिवचे खातीर. आनी शीस चाळवतात आनी तेन्ना जेजू आपूण उलयता आनी म्हणटा सुपुल्ल्या भुरग्यांक म्हजेशी येवंक दियात. तांकां आडायनाकात. कित्याक स्वर्गीचें राज तसल्यांचेंच. आनी तांकां वेंगयेंत घेता आनी तांचेर आशिर्वाद घालता, बेसांव घालता आनी तांकां धाडटा. इफ यू आर एवेलेबल फॉर गॉड, गॉड थ्रू हिज सन जीसस वील ब्लेस यू. तुजेर जायतीं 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 बेसांवां घालतलो. मोगाळ भुरग्यानो, आवय बापायनो, मेक युअर चिल्ड्रन एवेलेबल फॉर गॉड. हें तुमचें काम. देवाच्या कामांत
आतबोट घालपाक ताका शिकोयात. And they will bloom like flowers in the garden. ह्या आमची फिरगोशेंत, ह्या आमच्या संवसारांत ती बरे भाशेन वाडटली. सूख संतोष जातली तुमच्या घोरेब्याचो, आमचे फिरगोजेचो, ह्या समाजाचो. दुसरे सुवातेर भुरग्यानो, सामुएल is available for Eli, हे याज्ञिकाक. Be available for your elders. तुझी माय बाय आसा, मामा दादा आसा, मामी डॅडी आसा, जाणटी आसात. Be available for them. तांकां आयती जायात, तांचे आयकात. ती शिकयतात ते मनान धरात. ती करूंक लायता तें करात. तांचे लागीं बरे भाशेन उलोयात. मान रिस्पेक्ट देम. आनी जाणटे पिरायेर तांचो बरो सांबाळ करात. आनी तेन्ना भुरग्यानो, हे आवय बापाय उद्देशी देव तुमचेर बेसांव घालतलो. भाग्यवन पावलून एफेसकारांक बरयले चिटींत 6व्या आवेस्वरांत चॅप्टर 6 वर्स 1 अशीं उतरां आसात. भुरग्यानो, सुम्याच्या एकवटांत तुमच्या आवय बापायक मान दियात. हें सारकें. तुज्या आवय बापायक मान दी हो पयलो कायदो. आनी ह्या कायद्याक अशें बासायल्लें आसा, तुका बरें जावचें आनी लांब आऊक ह्या संवसारांत तुका मेळचें. भुरग्यानो, तुमच्या मांयक पायक दुखय नाकात. शिकपाच्या वेळार शिकात. खेळपाच्या वक्तार खेळात. मागणें करपाच्या वेळार मागणें करात. आदार करपाच्या वेळार आदार करात. आनी देव हाचे वरवीं तुमकां उपोट देण्यांनी भरतलो. कितेंच तुमकां उणें जावचें ना. सगलें तुमकां मेळटलें तुमच्या आवय बापाय उद्देशी. तुमचे आवय बापूय तुमचे बराबर खुशाल जातलीं. बी अवेलेबल फॉर युअर फॅमिली मेंबर्स, युअर एल्डर्स, your mother, father, and God will bless you through them. हाका लागून मातशें सोंसणीकाय घेयात. Have patience with your elders. Go extra mile. थोडंसं आनी कितेंय तांचे पासत बरें करात. आनी तुमच्या रिणान देव रावचो ना. आनी तुमकां बरें जिवीत, पवित्र पुस्तक वर्ड ऑफ गॉड सांगता, तुमकां बरें जिवीत मेळटलें. लांब आऊक ह्या संवसारांत तुमकां बरें मेळटलें आनी तुमकां बरें जातलें. तिसरे सुवातेर भुरग्यानो, बी अवेलेबल फॉर द चर्च एंड द सोसायटी. पवित्र सभेक तुमच्या गांवच्या आनी तुमच्या समाजाक अवेलेबल जायात, आयती जायात. कित्याक? तुमचे वरवीं ही पवित्र सभा वाडटा. तुमचे वरवीं ह्या समाजांत बरेंपण येता. हो काळ तुमचो शिकपाचो. बरे भाशेन शिकात. दान मोन घालून शिकात. फकत पास जावचें मनांत न्हय, पूण जिवितांत कितेंय बरें करचें मनान, कितेंय बरो मनीस जावचें मनान तुमी करात आनी फुडें वचात. तेन्ना देव तुमचेर भरपूर बेसांव घालतलो. आमकां लुकाच्या शिवर्तमानांत 2 आवेस्वरांत आमी नदर मारली जाल्यार 52 वळींत ही उतरां मेळटात आमकां. भुरगो जेसू जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवाचे मनशां मुखार वाडत वेतालो. तुमी तर पवित्र सभेक, गांवचे चर्च आनी समाजाक, तुमच्या मांयक पायक आनी देवाक अवेलेबल जाली जाल्यार सामुएला भाशेन देवा मुखार, संवसारा मुखार, समाजा मुखार जाणवायेन विजडम, पिरायेन एज आनी कुरपेन ग्रेस ऑफ गॉड वाडत वेतेली आनी देवाची बेसांवां भरपूर घेतली. सो कीप इन मायंड these 3 A. First A, be available for God. Second A, be available for your parents in your family and to your elders. And third A is be available for your church and for the society. May God bless
all our children of this parish all over the world. Amen. उभे राहूया. आमची मागणी करूया. दोर मागण्या उपरांत आमी म्हणटले हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका सगली म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबांनी याज्ञिकांनी आपल्या हातान घातलेले पोरशेक सदांच आयते आसूंक आनी तांचे दान मन घालून तांची बरी सेवा करूंक तांकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या भारताच्या आनी गोंयच्या सरकाराक बरें करचें मन दी आनी पोरजेचो बरो सांबाळ करूंक तांकां आयतें कर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. आमच्या कुटुंबांत एकामेका पासत जियोंक आनी एकामेकाच्या बरेपणा खातीर आयतीं आसूंक एवेलेबल आसूंक आमकां शिकय म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयचें नवें करतात वा आमी मागतात आयच्या नवेनांत इगोर्शे वाडो आनी वेलसांव रावतल्या वांगड्यां खातीर. तशेंच आमचे फिरगोजेंत आसलेल्या सगळ्या भुरग्यांक मागण्यांत घालुया. तांणी आनी आमी सगल्यांनी देवाच्या कामांत कुटुंबाच्या वावरांत आनीक समाजाच्या आनी पवित्रसेवेच्या वावरांत आटबड घालूंक सदांच तयार आसूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका. बापा मोगाळा ही आमची मागणी आयकून घे. आमचेर तुजें बेसांव घाल. आमच्या भुरग्यांक भलायकी दी. आमच्या भुरग्यांक जाणवायेन पिरायेन कुरपेन वाडय आनी हे भाशेन बरीं मनशां तांकां कर. तशेंच आमचे वांगडी परदेसांत आसात तांकां राखण सांबाळ आनी आमची भुरगीं कोण पिड्योवंत आसात तांकां भलायकेन भर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Sorvespora manungeam shindana, manungeam shindana. Sorvespora manungeam shindana, manungeam shindana. Kurani omo tuka ditau bapa. Baba, Sorvespora manungeam shindana, manungeam shindana. Sorvespora manungeam shindana, manungeam shindana. Tu zamshotmya rasur soloi baba. Tu zamshotmya rasur soloi baba. Sorvespora manungeam shindana, manungeam shindana. Sorvespora manungeam shindana, manungeam shindana. म्हज्या बाबा भयणीनो हे आमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवं. उबी रावया. देवा आमच्या बापा मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेतान जल्म घेताना तुजें आंकवारपणी पाडूंक ना पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमचेंय मन पातकांतलें नितळ कर आनी आमकां पवित्र कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं.
आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूंक तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बाळटाव. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक तीन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर काळयेन सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारयेक आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाकणटाव तुका वोंड दिताव तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाचे वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकोयलो तोच जेजू क्रिस्त आमचो समी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाकणटा. तांचे सांगात आमचे ताळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय. बापा कोरोस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. उबे रावया. गावून भावार्थाचो घोट परगटुया. Sumia Shesua Odokata Ane Ikosimle Bietau Kitlis Bauti Tu Voivovane Sur Ame Tu Shemara Porgota.
जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतोल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिच्या पती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्म दुता सांज जुजे वाज आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. मोगाळ भुरग्यानो आज आमी तुमचे खातीर मागता पयले सुवातेर तुमकां देवान जिवीत दिलां देवाक सदांच एवेलेबल जायात बी एवेलेबल फॉर गॉड तुमकां जिवीत तुमच्या माय बाय वरवीं मेळ्ळां बी एवेलेबल फॉर युअर पेरंट्स लिसन टू देम ओबे देम रिस्पेक्ट देम हेल्प देम टेक केअर ऑफ देम आनी तिसरे सुवातेर फाल्यां तुमी व्हड जातलीं हे गरजेंत आतांसतान बरें काम ह्या आमच्या गांवांत आतांसतान बरें काम सुरू करात ऑलवेज हॅव इन मायंड दीस वर्ड्स आय वील डू समथींग ब्युटिफूल फॉर गॉड फॉर माय फॅमिली फॉर माय चर्च एंड फॉर माय विलेज विथ दीस थॉट्स ह्या मनांत घेवन सगळीं बाराबोर आमच्या भुरग्यांच्या देण्या खातीर देवाक दिन वाचून बाराबोर सुम्याचें मागणें करुया आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतलीं आयच्या दिसाक आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो आशिर्वाद रेखता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटवी पोदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ सजी येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूंक तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे गापूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना
पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सुम्या कारगां दिवया ह्या दिसा खातीर, आमच्या जिविता खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर. खास ताका आमच्यांनी शेवूंक जायना, ओत्मीक वाटेन ताका शेवुया. बराबर म्हणुया, क्रिस्ताच्या ओत्म्या म्हाका पवित्र कोर, क्रिस्ताची कुडी म्हजें तारण कोर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादूस कोर, नणय म्हाका उदकान कोळवळाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट कोरात. तूं बोरव्या जेजू चितान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सरूंक कोदीस दिवं नाका, वायट दुस्मनांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय, तुजे सोर्शे येवंक तूं म्हाका फॉर्माय. भोगतां संगाती तुका वाकणच्या. आमेन. प्रार्थुया. कोनवाड्या बापा, बाग्यो तांकवार मारेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीय जेवणान दादोशी केल्याय, देखून आमी संतोषपुरीत जाल्या. आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. ते चांकवार मायेचे देख घेवन तुजे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सरवंडराची भोगतीन साकरी करूंक आमकां कृपा दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सोवें आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हडकार. 2 कळवण्यो. पयली म्हणल्यार फाल्यां आमी नव्यानाच्या मिसांत आमच्या पाली आनी सर्सी रावतल्या कुटुंबा खातीर मागतल्या. फाल्यांचो विशय जावन आसा, तरणाट्यानो तुमी म्हजे गोवाय. आमी सुकोर समीज नव्याना तुमकां रिकॉर्ड करून धाडटा. तुमी तुमच्या मोबायलाचेर, यूट्यूब चॅनलाचेर ती तातूंत वांटो घेवचो, एकामेका खातीर मागचें. दुसरें म्हणल्यार बाबा भणीनो, आमी सिमेतेर साफ कोत्ता तुमकांच लागून आमच्या मेलोल्यांक मान दिवंक. देखून मागता थंयसर तुमी इंटरफियर जावचे न्हय. आमच्या मेलोल्यांक गरज म्हणल्यार आमच्या मागण्यांची, न्हय वातींची, न्हय फुलांची,
न्हूय फोंडाचेर थर्मोकॉल घालपाची, न्हूय फोंडाचेर रेंव घालपाची सँड. एवॉयड दीस थिंग्स. मागुया. दे नीड आवर फर्वंट प्रेयर्स. तांकां आमच्या कोतकोतीत भावार्थान बोल्लेल्या मागणेची गरज. हो दीस 2 तारीख आमकां पवित्र सभा फावो करता. आमच्या मेल्ल्यां खातीर मागूंक आमच्याच घरांनी रावून ताचे खातीर थांबोन आसतना त्या दिसा मागूंक तयार जावया. देव बरें करूं. Wakanta duka sogloga Aisami mago kaina Mai gal tujhe besa Sukuri chizai bini Ais tuja paya suri Visvasanaya ami Mai ai gamshi magni Sukuri chisai bini Ais tuja paya